Welcome to Goa 365 English News Bulletin. I'm Anjali and these are the headlines. Goa finishes first day of lockdown. Mixed enforcement states infection rates, mixed news in National COVID Bulletin News. 22 die in state from COVID. Doctors, MLAs, ministers want restrictions extended. Protection from patient-relative attacks as infrastructure gaps see patient deaths surge. No beds, long waiting periods. 6-inch gap in new part of bridge needs to be addressed. Can prove dangerous for cyclists, pedestrians. And now for the news in detail. The state finished day one of partial lockdown as the cases are rising all over the country. India saw 3,86,000 plus new infections and 3,000 plus deaths once again. 22 died in the state on Thursday. Here's more. Goa has been seeing very high infection rates with the Thursday rates crossing 50%. This has resulted in a major shortage of beds and oxygen in the short run. And in the long run, the issue is going to be of personnel as exhaustion and lack of infrastructure hampers efforts. What is happening during the lockdown in the state? आता आमी हा कांदोली फुटबॉल ग्राउंडाचेर ज्या जाग्यार कलंगूटच्या सगळ्या होल कॉन्स्टिट्युएन्सी खातीर इवन भायले जर कोणी आसा जाल्यार तेंच्या खातीर एक वॅक्सिनेशन प्रोग्राम दवरलेलो आसा आनी पंचायतीन दवरलेलो आसा कलंगूट पंचायतीन आनी तेका सपोर्ट सगळ्या पंचायतींनी केल्लो आसा तसोच MLAन मायकल लोबो खूब जातीन आपूण हांगा हाजीर आसा ते पळोवपाक तशेंच लायन्स क्लबांनी तांकां हेल्प बरो केल्लो आसा आनी तेय बी तेंचे बरोबर आसा आतां वॅक्सिनेशन जवळ जवळ आतां सकाळ पासून आतां पर्यंत जवळ जवळ 170 डोस दिले आसतले आतां पर्यंत जाल्या 170 अप जाल्या. लॉकडाऊन जाल्यार सारके लोक कशें भोंवताय कितें आनी दुसरें हिंगा मास्क नासतना दिसतना हिंगा सकाळ फुडें हजारान लोक आसता पूण कोण विचारना इवन पुलीस लोकीच विचारना. आतां आमगे तिणी येतना हांव बी लोकांक विचारता घाल मुद्दम घाल म्हूण सांगता कळ्ळें तुका पूण अशें जर मास्क घायलो जाल्यार कांय उपेग ना. म्हूण लॉकडावन जाता जाल्यार कंप्लीट लॉकडावन जावपाक जाय. लॉकडावन जाता जाल्यार कंप्लीट लॉकडावन जावपाक जाय अशें न्हू हें जालें बुरो फेस्त कळ्ळें तुका कित्याक थोडे भर एक एक कडेन गर्दी अजून गर्दी जातशी जाता. आतां तूं मार्केटां वच हेगेल्या प्रकाश चोडपाची गाड्या थंय कितलो लोक आहा पळय म्हणटा रे लॉकडावन सारकी जालें ना. लॉकडावन बरोबर जालें ना. हें लॉकडावन सारकें जाल्यार आमगेली कोरोना व्हायरस कमी जातलो आनी लॉकडावन बरोबर सारकें जालें जर जाय एक 7-8 दीस 15 दीस कमीत कमी 8 दिवस तरी सारकें जालें जाल्यार तर सारकें जावपाचें ना जाल्यार कांय जावपा ना. केस वाडत रावतले. वाडत रावतले त्यात आमगे कुंपळ्या मेले कितले हय खूब जाण जाले मेलो तोय रक्त मेलो मरत आसा ते मरत आहा वाडत आहा हेजे कंट्रोल ना काय कंट्रोल ना. सरकारान जेन्ना पळय लॉकडावन इश्यू केला त्या लॉकडावना तर आमचो डिटेल्स जर चल जाय तो त्या लॉकडावना मिनिंगू ना. सो म्हाका दिसता की आमगेल्या सरकाराचे आमच्या लोकांचे व्हडली अशी लक्ष ना
जेन्ना हांव मोस्ट ऑफ द ग्रुपाचेर इनवॉल्व आहा आनी जेन्ना लोकांगेले हांवें सगळ्यांगेले पळयलें की मोस्ट ऑफ द पीपल वे फ्रायटन एंड दे वे वरीड अबाउट द थिंग एज ए मार्केट एसोसिएशन प्रेसिडेंट आय टूक ए डिसिजन की आमी सगळे एकठांय जायन मार्केट बंद करपाचें एकठांय जायन नो ग्रुप नो पॉलिटिक्स नो एसोसिएशन ओनली हेल्प हांगा आयले जाल्यार आमी ताका सांगलें की आमी ब्रेस्तार दीस येतले त्या प्रमाणे अपॉइंटमेंट घेतलो आज ब्रेस्ताराक सगळीं गव्हर्मेंट ऑफिसर उक्तीं आसात आनी नेमकी हांगा आमी विथ सम कावन्सिलर आनी मार्केट एसोसिएशनाचे मेंबर्स आयिल्ले इतलें आसतना ताजें तें ऑफिस बंद आनी हांव ताका जर फोन करत जाल्यार तो म्हणटा आमची फायल धाडल्या पणजे म्हणून म्हणजे अननेसरी हो हॅरेसमेंट शॉपकिपरांक तो करता कित्या खातीर आनी हाजे खातीर जे वयली ताजी ऑथॉरिटीज आसात तांणी हाजेर एक्शन घेवप गरजेची मार्केट बंद दवरपाचें जाय पूण बाकीच्या गोश्टी एसेन्शियल सर्विसीस जाय त्यो लोकां कडेन पावपा जाय अशेंय ताजें म्हणणें आसा आनी ताजें आनी एक म्हणणें आशिल्लें की सरकारान अशें बंद करता आसतना ज्यो सगळ्यो पंचायतीस आसात ज्यो म्युन्सिपालिटी तांचीच सुवातीन दिवपाचें तांकां जाय तशें बंद करपाचें की सरकार एक SOP सांगता पूण ताजो फॉलोअप खंयच जायना हाका पोलीस सगळे रस्त्यार रावता पळयता पूण ते तांचे पुरते तितलेंच काम करता पूण दुसरी गोश्ट जर पळोवपाक गेलो न्ही जाल्यार जे पंचायत आसा नगरपालिका आसा इन्स्पेक्टर आसा मार्केट इन्स्पेक्टर आसा हे जावं काही वर्कर आसा हेल्थ वर्कर तांकां जे NGOs आसा तांकां सगळ्या कॉन्फिडन्सान घेवन बंद जावप कित्याक आयज गोंयांत केसी दिसान दीस वाडत आसा आनी हाका एक CM जाल्यार पोलीस इतल्याच जबाबदार ना तर की गोंयांत बंद दवरचें अशें तांचें म्हणणें आसा पूण जेन्ना SOP सरकार करता तो खंयच ताजी फॉलोअप जायना पूण तो तेन्ना मार्केट असोसिएशन जावं बाकीची पंचायत म्युन्सिपालिटी हांकांय कॉन्फिडन्सान घेवन अशें रोशन म्हणलां गोवा 353 प्रॉड सावर्डेकर कुडचडेच्यान. कितें रे एसेन्शियल नाका तेंच्यांनी तुका बऱ्या भशेन बंद दवरल्यार स्वता जावन दवरली तांकां वालोर Our reporting team from all over the state. Give us security or else we'll discontinue our services. Goa Association of Resident Doctors have warned. Also, the doctors, ministers and opposition MLAs have demanded extension of restrictions given the seriousness of the surge to give them time to increase the infrastructure. Here's more. Goa Association of Residents Doctors have said that they've had to face the fury of patients' families as there is a shortage of oxygen beds, manpower and basic facilities. They have made it clear that in case they do not get the security, they will not be able to perform their jobs. Extend the lockdown to 15 days. Only then will the chain of COVID-19 infections be broken, the Indian Medical Association has demanded. Doctors too are in agreement. सर खंय तरी IMA दोतोरांनी एक रिक्वेस्ट केल्लो आहा की कन्सिडरींग द पॉझिटिव्हिटी रेट लॉकडावन एक्सटेंड करचो म्हणून एज अ डॉक्टर तुमी कितें दिसता शूड द लॉकडावन बी एक्सटेंडेड फॉर द सेक ऑफ द हेल्थ ऑफ द पीपल? It will definitely help to curb down the transmission of the infection, provided people do follow it and the social distancing पाळून वागणूक दवरली जाता. 15 दीस वाडयले जाल्यार लॉकडावन the rate could come down. Definitely, last year we had seen that our cases had come down and we had a long lockdown. So this time also, why not? Opposition MLAs and even ministers are demanding extension of restrictions. Listen to what Minister Michael Lobo and Priol MLA Ramkrishna Sudhin Davallikar have to say. माझा ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक रिक्वेस्ट आहे की हे 3 days प्रिव्हेंटीव मेजर्स जे घातलेले आहा आख्खे गोंयभर सो कॉल्ड लॉकडावन हेचेर आनीक स्ट्रिक्ट मेजर्स करपाची गरज आहा आनी हे जो व्हायरस स्प्रेड जाता ती चेन तोडपा खातीर हांव चीफ मिनिस्टरा कडेन मागता की मांडे ओपन करचे न्हू तेणें ते फुडें व्हरोन आनीक 3 दीस 4 दीस फुडें लॉकडावन हो प्रिव्हेंटीव मेजर्स घालचे आनी स्ट्रिकर प्रिव्हेंटीव मेजर्स घालचे. ओन्ली ग्रॉसरीज सुपर मार्केट्स आमचे जितके एसेन्शियल गुड्स फार्मासीज आहा फार्मास्युटिकल कंपनीज आहा तेजे भायर जितके पॅथॉलॉजी लॅब्स आहा आनी हॉस्पिटल्स आहा धाकटी हॉस्पिटल आसूं ही सगळी ओपन दवरून बाकीचे सगळे बंद करचे. कोविड संसर्ग संबंध गोंयभर पावला
आनी त्या खातीर म्हजो रिक्वेस्ट गव्हर्मेंटाक आशिल्लो की 15 दिसांचो कडक लॉकडावन करचो म्हणून. पूण सरकाराचें अशें जाल्लें आसा, स्वता सांगे तत्वज्ञान आपण कोरडे पाशाण अशी परिस्थिती सरकाराची जाल्ली आसा. सरकार 144 कलम लागू करता आनी खुद्द मुख्यमंत्री साखळेक वचून 1000 लोकांक घेवन पुलाचें उद्घाटन करता आनी मागीर लॉकडावन जाहीर करता. म्हाका लक्षांत येना सरकाराक इम्पॉर्टन्स कितें. मनशाचें आयुश्य आर्थीक काय असले नाका आशिल्ले कार्यक्रम. कोवीड संसर्ग पसरपा खातीर हे कार्यक्रम आसा हे कोणाकूय ल्हान भुरग्याक सुद्दां खबर आसता. आनी अशा परिस्थितींत आमी जर लॉकडावन करता आसत जाल्यार तो लॉकडावन सारको आसपाक जाय. ज्यो गोश्टी लॉकडावनांत सांगल्या तातूंत लॉकडावन हो कसलो काय जे काही धंद्याचेर कर्फ्यू लायला हें पळोवपाक जाय. लॉकडावन म्हणजे कितें. लॉकडावन म्हणजे एवरीथींग इज टू बी लॉकडावन. त्या लॉकडावनांतल्यान कितलेश्योच रेस्टॉरंट ओपन दवरले आनी थंय जरी 50 क्षमतेन ओपन दवरची अशें म्हटलें जाल्यार ते कशें जावंक शकता. जे लोक येता, ज्यो खुर्च्यो रेस्टॉरंटांत आसा त्यो चालूच आसतल्यो. दुसरी गजाल व्हेरी इम्पॉर्टंट इज मासळी मार्केट. मासळी मार्केट जर ओपन दवरलें जाल्यार कितें परिस्थिती जाता ती ताणें फोंडें येवनूच पळोवचें आनी खंय वचूंक जाय. तिसरी इम्पॉर्टंट गोश्ट धार्मीक स्थळां. पयलीं पसून हांव सांगता की धार्मीक स्थळांत 10 मनशां वयर लोक आसपाक जायना आनी थंय काही बंधनां आसता धार्मीक स्थळांत आनी हे बंधनां पाळून सगळ्यो गोश्टी करपाक जाय. त्यो कांय ना. त्यानंतर बाकीच्यो सगळ्यो गोश्टी अशें करून असो लोक सांगता म्हणून लॉकडावन सरकारान करप हें बरोबर बा काय कितें. जसो लॉकडावन माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीन Krishna Naik, Sandeep Kamulkar and Hiru Maale from Ponda, Mapsa and Vasco for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. Welcome back. The new Pato Bridge was readied in 2011 and it is still going strong. However, there is a 6-inch crack right along the bridge that needs to be looked into, as you can see the water from the crack. Watch this. हांव पणजेच्या पाटो ब्रिजाचेर आहा. न्यू पाटो ब्रिजार सद्या आसा. हो पाटो ब्रिज फावंडेशन घातलेलें 2004. तो हे जालो कंप्लीट जालो 2011. 2011 हेचें इनॉग्रेशन केल्लें. पूण आतां सद्या एका 9 वर्सां जालीं. शेवटेन ओल्ड 40 टायपचो ओल्ड पाटो ब्रिज आहा. ते पाटो ब्रिजा वयल्यान लोकांक हेका ट्रॅफिकाक खूब कंजेशन जाता म्हण तेंच्यानी हो नेवो ब्रिज बांदलो. तो नेवो ब्रिज आतां पळयतलो जाल्यार मदीं एक पळय सद्या हो लेंथ आहा 200 मिटर आनी वायड आहा 12 मिटर. मदीं तो पळयत 2 इंचाची क्रॅक येयल्ले आहा. वयरसून तुका त्या साठी ताका सांगून मातसो गव्हर्मेंटान हेचेर लक्ष घालचें. हांव श्यामचारी 365 खातीर. Government imposed a 4-day partial lockdown in Section 144. However, on the first day, people were seen crowding in many places. Watch a couple of these places. People were seen roaming around in Santa Cruz despite the state being under lockdown. Local MLA Tony Fernandez said that the situation is a matter of concern and has appealed to people to stay home. पयर आमची सीएमा कडेन BC जाली सगळ्या MLAची. तेन्ना आमची सजेशन आमी सीएमाक सांगली आनी हांव सगळे पार्टी लिडर्सा कडेन डॉक्टर प्रमोद सावंत सीएमा कडेनूय उलयलें. म्हाजें सजेशन हांवें ताका सगळ्यांक ब्रीफ केल्लें. पूण अशें शेवटी इतल्यो केसी आयज जाता थिंगा आयज इतलो लोड पडला GMCन. बेड्सान खूब त्रास जाता सगळेच वाटेन आनी दोतोर आनी नर्सी आनी डावन स्टाफ काम करता ते पळोवन खरेंच चुचुरे दिसता. कित्याक
राती निघून हांव 113 वॉर्डान आहलो पेशंट घेवन गेलो हिंगा पळोवपाक जायना वाट ना ह्याच खातीर हांव म्हणटा कितें हे आयज आमची काल मिटींग जाली डेप्युटी कलेक्टरा कडेन डेप्युटी कलेक्टरान आमकां सगळें ब्रीफ केलें आनी म्हाज्याच सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीन सुमार 230 केसी आहा आनी आमी थारायलां कितें खंयसर मायक्रो कंटेमिनेंट झोन करपाचें पळय ते आयज फाल्यां जातलें पूण हाचेर जरी तर पळोवंक गेलें जाय तूं आयज आमी हे लॉकडावन केलां सरकारान सगळें आयकल्या प्रमाणे हे कंट्रोला भायर वयता म्हणून लॉकडावन केलां पूण म्हाका अशें दिसता कित्याक बाजारान हांवें पळयलां आतां की एक दीस देखून लोकांच्यान भितर बसपाक जायना सगळेंच सरकार कोत्तलो म्हणून सरकाराचेरूय रावपाक जायना हे आयज जरी तर आमचो कॉन्टॅक्टूच ना जाल्यार हो व्हायरस काट करपाक जाता आनी हाचेर कितें उलोवपाचें आहा आयज जरी तर लोक जरी तर सजमना तिका मेडिकलान वचत जाल्यार पळोवपाक जायना आयज लोकांच्या हातीन आहा लोक जरी तर भितर रावलो जायत जाल्यार हे कमी जावंक शकता आयज पळय ESI हॉस्पिटल मारगांव फूल डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल मारगांव फूल GMC ओवरलोडेड मनशाचेर सारको वाटेक देखून पेशंट घातलेले आहा तशेंच डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल म्हापसा सगळीं फूल जाली प्रायवेट हॉस्पिटल एक बेड मेळना सगळीं फूल जाली आयज परिस्थिती येयली आमच्या मागता गोंयच्या भाव भयणां थंय सगळ्यांनी एकठांय जावन आमी सरकार जेन्ना ह्यो कितें बंदी घालता तेजेर आमी पालन करपाक जाय Margao has 1947 active COVID cases yesterday. A order was issued to shut the market during the lockdown imposed on Thursday. Despite this, Pimpalkatta market was open in Margao and people were seen crowding around. Watch. Ponda Upper Bazaar and fish market were seen crowded in the lockdown. कल नुस्तें हाडटा तूं गांवठी हां सकाळच्यान तुका कितें गिरायक जालें जालें 2-3 हजार 2-3 हजार लोक वळखीचे व्हरताले गांवठी म्हणून तेच आयले येता गिरायकाक तशें गिरायक ना सदी गिरायक करतालो तशें आज जाला तुका ना जावना सदी जाता आनी लोक येवप तुजे कडेन कमी आसा काय चड आसा आमचे कडेन चड आसता आज कमी आज आंगार पडटा नुस्त्याक तुज्या ना ना सदी ना आंगार पडला म्हणजे काय एक दीस जोडटा एक दीस जोडिना सदी सारकें मेळटा William Roderick, Sandeep Tuenkar and Krishna Naik for Goa 365 from Panji, Margao and Ponda. The North Collector has declared parts of Shioli, Anjuna and Kanka as micro-containment zones as COVID-19 protocol to prevent the spread of virus in adjoining areas. Rapid response team has also been constituted to investigate and initiate control measures by assessing the situation.
We will take a short break. Stay with us. Welcome back. The Chikali Cottage Hospital will become a dedicated COVID hospital from Monday, and the vaccination drive will shift to Ravindra Bhavan. These are the issues discussed and spoken about in Vasco on Monday. Here are the details. A meeting was held with the police, administration, doctors and local MLA on the COVID situation. During the first wave, it all began from Vasco. This time it is not so, but the cases are rising as of now and there are 500 plus persons per day for testing. Listen in. We were thinking of converting it into a exclusive COVID hospital. So director had already given us the due directions and preparations were being carrying out on these days. Now the time is come to convert it into a COVID hospital from Monday. So we will do it, and we are going to seek the vaccination which is going on right now for 45 and above age group to Ravindra Bhavan. Quite tough to say frankly actually, because our first testing line is big. 400 to 500 people line up for the swab testing, wherein antigen and RT-PCR tests are done. Nearly 50% of them come positive. 400 झाले 200 positive असतात, 500 250 positive येतात. And of course we give them due treatment, and those who are asymptomatic आपली वखद घेऊन घरा वता. पण तांचे सिपेर अशें आसा की जे वसन जाता घरा कडेन, तांचो ऑक्सिजन सॅच्युरेशन देंवता, ते सांजच्या मागीर ऑर किंवा द प्रिवियस हू वर पॉझिटिव्ह दे लँड अप इन द कॅज्युअलिटी. And now casualty is a general casualty. It gets flooded with these people also who are positive. And at a time, 500 लोग इतर ऑक्सिजनाचेर आसता. So, of course, they are on oxygen. They generate a lot of aerosols and droplets. And now also doctors are also, of course, they are taking due care, but they are at the risk, because we have to wait for a long time for the ambulance to come, the dedicated COVID ambulance to carry them to either GMC or South Goa District Hospital. So the delay in transporting is also become a big problem for Chikali. The meeting was to discuss the situation of the COVID in Mormugao Taluka. So basically, the local representatives आसा, that is MLAs जे आसा, तांकां आपयल्ले, आनी आमचे डॉक्टर्स आनी पुलीस आशिल्ले. So basically to discuss the situation, present situation, आनी कितें changes जाय ते डिस्कस करपा खातीर मिटींग आशिल्ली. प्रायवेट एम्बुलन्सीस आतां ज्यो कितें MLAन सजेशन्स दिल्ल्यो, 1, 2, 3 हें दिल्ल्यो, सो त्यो जाता जाल्यार त्यो रोपीन करून वी वील ट्राय टू प्रोवायड इट टू द चिकलीम हॉस्पिटल, सो दॅट थंय जर कितें कोणूय अचानक जर डावन जालो जाल्यार ताका खंय एडमीट करचो पडलो जाल्यार दॅट वील बी युजफूल ओवर देर. Hiru Mahale for Goa 365 from Vasco. Now for the weather. The sea will be rough near shore along the coast from 5:30 p.m. of April 29 to 11:30 p.m. of May 1st due to the effect of high period 17 to 20 seconds. Swell waves having heights of 1 to 1.6 meter. Fishermen are advised to be cautious while venturing into the sea, IMD says. Thunderstorm accompanied with lightning is very likely at isolated places in both South and North Goa. Temperatures were 35 degrees maximum and 25 degrees minimum. Goa 365 Bureau with inputs from IMD. With that, we've come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log into our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook, Goa365 TV, and subscribe to our YouTube channel, Goa365 TV, or download our app on both Android and iPhones to watch it on your mobile. Keep watching.